मोगाच्या भावा बहिणीनो, हर एक हप्त्यांत एक 2-3 पावटी तरी एकली बहीण इटलीत येवन म्हाका फोन करता. हप्त्यांत एक उणे म्हळ्यार 2-3 पावटी. काल संजेर तिचो फोन आसलो आनी फोनार तिचें तें हांव सांगल्या उपरांत हर एक पावटी ती निमाणे अशें म्हणटा, म्हाका तुमचें बेसांव दिया फादर, म्हाका बेसांव दिया फादर. बेसांव मागोवंक, बेसांव विचारूंक ती सुकाना. तशेंच सायप्रास जावन दोगां तेगा भयणी म्हाका म्हयन्यांत एक 2-2 पावटी म्हणी फोन करतात आनी तांची कितें कंत बेजाराय या तांची गरज सांगून निमाणे ती म्हणटात, आमकां बेसांव दिया फादर. तुम्ही पातयेनात, तुमच्या मोबायल नंबरांचेर आमची सदांय मेसेज येता आनी हर एका मेसेजीच्या निमाण्या त्या पंक्तेंत तुमी वाचता जावं पुरो, गॉड ब्लेस यू म्हणून हांव तुमकां बेसांव दिता. आनी हो संदेश सदांय मेळिल्ली एकली धार्मीक भयण, तिका सदांय तिच्या नंबरार देवाचे उतार येता आनी त्या देवाच्या उतरांच्या निमाणे हांवें उसारलेलीं उतरां आसात, गॉड ब्लेस यू म्हणून. तें वाचून तिणें सबारपटी म्हाका फोन करून सांगलें, फादर तुमी इतली बरी मेसेज दितात मात्र न्ही, ती मेसेज दिवन निमाणे त्या मेसेजी सांगात तुमी बेसांव दितात, म्हाका तें बेसांव जाय फादर, देखून ती मेसेज कळनासतना सदांय धाडा फादर म्हणाली. 2 दिसां पयलें पोरच्या राती म्हाका एक दुबयतावन फोन आयलो. एका भावासो, एलियास म्हणल्या भावासो. 2 म्हयन्या पयलें हांव बेंगळूर वता आसतना आमी दोगी सांगात आसलें फ्लायटार आनी मेच्या 22 तारखेर तो आनी ताजें सगळें कुटाम रितीरेक आयिल्लें. आनी ताज्या पयलें 16 वर्सां तो कुवेटान काम करनासलो आनी आतां दुबयंत तो काम करनासा. आनी ताजें कुवेटान काम गेल्ल्या वेळार तो हांगा 5 दिसांच्या रितीरेक आयिल्ल्या वेळार देवाचें उतार आयकून त्या दिसा तो आनी ताजें सगळें कुटाम देवाच्या उतरांत मागण्यांत ती एकवटल्यांत. देखून तो म्हणालो, म्हाका थंय रितीर केल्ल्या उपरांत काम जाल्लें फादर, देखून तुमचे रितीर खंय आसा थंयसर आमी धांवून वता. तशें तो म्हणालो, हर एका दिसा कळनासतना आमी आमच्या मागण्याचो पंगड दुबयंत तुमचे खातीर मागोवन आसा. कळनासतना हर एक दीस एक खण तेर्स तुमच्या खातीर भेटयता हांव म्हणालो. आनी थोडे आसात फादर हांगा, आतां ताका कोणाचो आदार ना म्हणटात, सगळ्यांनी ताका सांडला म्हणटात. आनी थोडे सांगतात, ना ताका आतां लोकांचो आदार ना, संस्थाचो आदार ना, वडिलांचो आदार ना म्हणटाना फादर हांवें तांकां कोणें अशें म्हणा तांकां इतलें सांगलां फादर, ताका देवाचो आदार चुकोवंक ना, देवाचो आदार ताका चुकोवंक ना म्हणून हांवें जाप दिवची फादर म्हणालो. भावा भयणीनो, तुमकां हांवें साबार दाखले दिले. एकली भयण इटलीत येवन हरियपटी फोन केल्ल्या वेळार सुखान आसतना म्हाका बेसांव दिया फादर म्हणटा. आनी भयणी थोड्यो सायप्रास जावन फोन केल्ल्या वेळार आमकां तुमचें बेसांव दिया फादर म्हणटात. ती एकली धार्मीक भयण फादर सदांय तुमचो संदेश येताना निमाणे गॉड ब्लेस यू म्हणलें तें वाचताना आमी देवाचो आशिर्वाद तुमच्या मुखांतर जोडटा म्हणटा. तर आज भावा भयणीनो, आशिर्वाद म्हळ्यार कितें, बेसांव म्हळ्यार कितें हें तुमकां हांव दाखोवन दिता. आशिर्वाद कोण दिता? तुका आनी म्हाका आमकां बेसांव कोण दिता? उत्पत्ती ग्रंथांत 1 28वी ओळ एक पटी ऐका. बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 1 and verse 28. देवान तांकां आशिर्वाद दिलो. देवान आदामाक आनी येवेक रचलें आनी आशिर्वाद दिलो. ऐका ऐका, देवान तांकां आशिर्वाद दिलो. आनी कितें म्हळें? आनी म्हळें वाडा आनी सडा. देवान आशिर्वाद घालो तांचेर आनी म्हळें वाडा आनी सडा आनी पृथ्वी भरा. पृथ्वी भरा आनी ती तुमच्या अधीन हाडा. पृथ्वी तुमच्या अधीन हाडा आनी दर्याच्या मासल्यांचेर अंतराळाच्या सुकण्यांचेर आनी पृथ्वेचेर जियेतल्या सर मनजातींचेर अधिकार सलया. देवाचो आशिर्वाद मेळटाना भावा भयणीनो आमी वाडटा.
देवाचो आशीर्वाद आमचेर पडटाना आमी सडटा देवाचो आशीर्वाद आमचे देंवताना आमी सगळ्या पृथ्वेचेर म्हणजे आकाशांतल्या त्या सुकण्यांचेर ह्या दर्यांतल्या माशलेचेर ह्या रानांतल्या सावजांचेर ह्या भुमी वयर आसलेल्या सर मनजातींचेर आमी अधिकार जोडटा देवाचो आशीर्वाद देवाचो आशीर्वाद तुका आनी म्हाका आमकां अधिकार जोड दिता देवान रचल्या रचनेचेर पृथ्वेचेर आकाशाचेर दर्याचेर मनजातींचेर माशलेचेर सुकण्यांचेर जीवदाळ्यांचेर आमकां अधिकार आसा आज हांगा बशिल्ले आमी कितलीं जाणां आसा भियेता दर्यो म्हळ्यार बे रान म्हळ्यार बे आकाश म्हळ्यार बे एकली भयण 22 तारखेर हांगा विमान अवघड जाल्ल्या उपरांत तिका एक फावटी हाँगकाँग वचूंक आशिल्लें आनी एक फावटी तिका खंय सिंगापूर वचूंक आशिल्लें आनी ती म्हणटा आतां सगळ्यांनी सांगता वचूंक आशिल्लें देखून ती भयण म्हणटा आमी सगळ्यांनी सांगता येचें नाका खंय प्लेन पडला सकट एकच फावटी मरता न्ही देखून विंगड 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 प्लेनांनी या म्हणून तांणी तांच्यो टिकेट्यो विंगड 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 प्लेनांत तांणी बूक केल्यो खंय आकाशार निंगी बे निंगी आमकां हांगा विमान पडिल्ल्या उपरांत दुसऱ्या दिसा तावन विमानार वचूंक येतात आतां काल न्ही पर थंय रैल अवघड जाल्ल्या उपरांत रैलाचेर वचूंक येतात खंय 2 बुडली म्हणटाना दोनीचेर वचूंक येतात भाव भयणीनो आमी मार्गार उबे आसल्यार आमकां येवन लॉरी गी बस गी येवन आमकां आड घालता आमकां थंयच नाश करता आदल्या सोनवारा जाल्लें हांगा पाडुबिद्री दोगां निट्टे कॉलेजी भुरगीं तरणाटी भुरगीं ती मार्गार न्ही रुका म्हणांत पयस उबे आसलीं एक्सप्रेस बसाक सायड दिवंक म्हूण गेल्लो लॉरी असो सुकोवन वचून तांकां आपटिता एकलें थंयच मरता पूण देवाचें उतार आमकां सांगता की देवाचो आशिर्वाद तुजेर आनी म्हजेर आमचेर आसा तर आमी वाडटा आमी सडटा आमी पृथ्वेचेर आमी आकाशाचेर आसल्या सुकण्यांचेर दर्यांत आसल्या माशलेचेर रानांत आसल्या सावजांचेर पृथ्वेर आसल्या सर मनजातीचेर आमी अधिकार जोडटा मती काडा अधिकार आशीर्वाद म्हळ्यार देवातावन तुका आनी म्हाका आमकां मेळिल्लो अधिकार अधिकार कोणाक मनशाक मनशाचेर न्ही तो मनशातावन मेळिल्लो अधिकार तुमी वोट घाल्यार आमकां अधिकार मेळटा तुमी परवणगी दिल्यार आमकां अधिकार मेळटा तो अधिकार न्ही देवाचो आशिर्वाद म्हणजे देवान तुजेर आनी म्हजेर आशिर्वाद घाल्ल्या वेळार आमकां देवान कितें रचलां ताचेर या तांचेर आशिर्वाद मेळटा परतून आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथ 5वा वस्वर आनी दुसऱ्या वळींत उत्पत्ती ग्रंथ 5वा वस्वर आनी दुसऱ्या वळींत देवाचो आशिर्वाद देव कसो घालता एक घडी पळया दादलो आनी स्त्री ताणें तांकां केली देवान मनशाक रचलो दादलो आनी स्त्रीकन तांकां रचली ताणें तांचेर आशिर्वाद घालो ताणें तांचेर आशिर्वाद घालो आनी तांकां मनीस म्हूण नांव दिलें मनीस म्हूण नांव दिलें जेन्ना तुजेर आनी म्हजेर देवाचो आशिर्वाद पडटा आमकां एक नांव देव दिता मनीस सबारपडी आमी मनीस म्हणलें आमी नेनाव मन जाती बरी जियेता आमी मन जाती बरी जियेता पूण देवाचो आशिर्वाद तुजेर आनी म्हजेर आमी पडलेल्या वेळार आमी मनशां बरी जियेता मनीस मन जात न्ही मनीस एकामेकाक लेखचे एकामेकाक सांगात दिवचे एकामेकाक आदार दिवचे एकामेकाक धैर्य दिवचे एकामेकाक जीव दिवचे जिवीत दिवचे मनीस आनी जेन्ना आमचे थंय देवाचो आशिर्वाद नांव आमी जाता मन जात्यो आनी नांवां दितात तो रेडो आनकोर रेडो गोवाक बायल म्हणटा आनकोर रेडो आयलो आशिर्वाद ना कित्याक मनीस मनशां वळखना देखून ताका रेडो म्हणटा गोंगसो पेटो आनी खंयच्या नांवान आपयता न्ही सकट नांवां येतात ते देवाचो आशिर्वाद आमचेर ना खंडीत ना देवान तांकां मनीस म्हणून नांव दिलें देखून भाव भयणीनो जेन्ना तुजेर आनी म्हजेर आमच्या देवाचो आशिर्वाद आसा ते दाळा आमी एकामेकाक वळखता एकामेकाक वळखता देवान नोएचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालो आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथ 9वा वस्वर पयली आनी दुसरी वळ उत्पत्ती ग्रंथ 9वा वस्वर पयली आनी दुसरी वळ जेनेसीस चॅप्टर 9 वर्स 1 and 2 देवाचे उतार कितें म्हणटा एक घडी आयका
उपरांत देवान नोयेक आनी ताच्या पुताक आशिर्वाद दिलो. देवान नोयेचेर आशिर्वाद घालो, देवान ताच्या पुताचेर आशिर्वाद घालो आनी तांकां म्हळें वाडा आनी सडा. तांकांय म्हळें म्हजो आशिर्वाद तुमकां दिता. आसल्या बरीत न्ही आसूंक, देवाचो आशिर्वाद आमचेर येता. आमी आसल्या बरी आसना भावा भयणीनो, आमी आसल्या बरी आसना. आमी वाडटा, आमी सडटा आनी संसार बरा, आनी संवसारा सगळ्या संवसारार आमी विस्तारता. विचारा तुमकां दिसरा देवाचो आशिर्वाद म्हळ्यार तो. देवाचो आशिर्वाद म्हळ्यार बँकान पुंजयल्लो दुडू न्ही, तो वाडाना चडाना तेंत. देवाचो आशिर्वाद म्हळ्यार आमी आसल्या कडेन आसचें न्ही, वाडचें आनी आमी विस्तारचें. आनी मुखार कितें म्हणालो देव? पृथ्वीच्या सर मन जातींक परत्यान नोयेक आनी ताच्या पुतांक ताच्या भुरग्यांक देव अधिकार दिता, आशिर्वाद दिता. आनी म्हणटा पृथ्वीच्या सर मन जातींक, अंतराळाच्या सुकण्यांक, धरणीर सरतल्या जीवदाळींक, धरणीर सरतल्या जीवदाळींक आनी दर्याच्या मासल्यांक तुमची भेंबिरांत आसूं. तुमची भेंबिरांत आसूं. कोणाचेर देवाचो आशिर्वाद पडला ते दाळा भावा भयणीनो समजून घेया. जर तर तुजेर देवाचो आशिर्वाद आसा, दर्याच्या मासल्यांकी तुजेर बेंबीरांत आसा. जर तर तुजेर आशिर्वाद आसा, रानांतल्या जीवदाळ्यांकी तुजेर बेंबीरांत आसा. जर तर तुजेर आशिर्वाद आसा, सकड मन जातींक, सुकण्यांक, सावजांकी तुजेर बेंबीरांत आसा. कित्याक देवाचो आशिर्वाद म्हणटा कितें म्हणटा? परत्यान वाचती निमाणी ओळ दर्याच्या मासल्यांक तुमची भेंबिरांत आसूं. तुमचे अधीन ती केल्यांत. तुमचे लागीं तुमचे अधीन ती केल्यांत. पळया न्ही देवाचो आशिर्वाद म्हळ्यार आमचे अधीन. हें घर आमचे अधीन, हो जागो आमचे अधीन, सुकणी सावजां आमचे अधीन, सर मनजती आमचे अधीन, सर मासले आमचे अधीन. देवान जें कितें रचलां सगळें आमचे अधीन. सूर्य चंद्र नखेत्रां सगळो. पूण आज मनशान देवाचो आशिर्वाद होगडायला. देखूनच तापमान या गरमी सडल्या. आमचे अधीन ना सूर्य, आमचे अधीन ना चंद्र, आमचे अधीन ना नखेत्रां, आमचे अधीन ना दर्यो, आमचे अधीन ना रान. कित्याक म्हळ्यार जें कितें आमी देवाचो आशिर्वाद जोडून तांचेर आमी अधिकार चलयचे आसलो, आज बदलाक ती आमचेर अधिकार चलयतात. रानां आसलीं खान नाश करतना रानांतल्यो मनजात्यो येवन मनशाक दोसतात. फाटल्या दिसांनी वाचलां गे तुमी पेपरांनी, फाटल्या दिसांनी वाचलां गे तुमी कितल्यो हस्ती आणे काडाने मार्गाक येवंक ह्या लोकरावच्या जाग्यांनी येवन कितले कडेन नाश केला. आज कित्याक भावा भयणीनो आमच्या घरांनी येवन जीवदाळ्यो दोसतात, आनी कितें मन जात्यो दोसतात, आनी कितें कितें दोसता आमकां. कित्याक म्हळ्यार देवाचो आशिर्वाद आमकां ना. देखून साबार जाणां म्हाका फोन करून सांगचे, फादर आमच्या घरांत यो दोशी, फादर आमच्या जाग्यार त्यो दोशी. 2 हप्त्या पयलीं हांव गेल्ल्या वेळार हांगास पेरंपळ्ळे एका घरा गेल्ल्या वेळार, फादर आमी ताका मारला फादर. देखून आमकां बेन दिसता. अधिकार आसा तुका मार. कोणाक मारलाय? सरपाक. मार आनी उडय न्ही. हांवें मारला देखून त्या दिसान म्हाका बेन दिसता. तो मारल्या उपरांत एका मारल्या उपरांत आनी 2 आयले, तांकांय मारून उडयले. भियेनाका, तुका अधिकार आसा. देवाचो आशिर्वाद तुजेर आसा जाल्यार तुका ती कांय करची ना. किर्तन 90:1 12वी आनी 13वी वळ कितें म्हणटा? तुज्या पांया पडून मस्तूंक हांवें तुका अधिकार दिला. आयका किर्तन 90:1 12वी आनी 13वी वळ. Psalm 91 verse 12 and 13. देवाचो आशिर्वाद तुजेर आसा. वयतर भावा भयणीनो, फातराक तुजो पांय आदाळना जावंक, फातरांक तुजो पांय आदाळना जावच्याक आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. आपल्या हातांनी देव तुका सांबाळून धरतले. आनी सोरपाचेर, सिंहाचेर, सर्पाचेर तूं चलतलोय. तरुण शिवाक, तरण्या शिवाक आनी नागाक तूं मस्तितलोय. बरोवन घाला अधिकार. हाका म्हणटात आशिर्वाद. भाव भयणी कितले जाण आमी भियेता न्ही. जांचेर आमी अधिकार चलयचे
देवान तांचेर अधिकार सोलोंक तुका आनी म्हाका आमकां आशिर्वाद दिला हें आमी समजना. देखूनच आज देवाचो आशिर्वाद म्हजेर आसा. वय तर देवान म्हजेर बेसांव घाला. वय तर हांवें खंयच्या कसं कोणाक कसं भियोवची गरज ना भावा भयणीनो. आमी धैर्यादीक जाता, आमी जैतेवन जाता, मात्र न्ही वाडटा, सडटा, विस्तारता आनी सुकण्यांचेर, माशट्यांचेर, जीवदाळ्यांचेर, मनजातींचेर देवान असल्या सगळ्या रचनेचेर आमी अधिकार चलोवंक शकता. आशिर्वाद, बेसांव आनी हेंच बेसांव देवान अब्राहमाक बसयलें. आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथ 12वा वसो 2ऱ्या वळीन तावन 5वी वळ पर्यंत. बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 12 वर्सेस 2 to 5. उत्पत्ती ग्रंथ 12वा वसवर वळ 2 तावन 5 पर्यंत. हांव तुजे थावन एक व्हड परसा उपजयतलो. आयकलें गे. अब्राहमाक देव बसवणी करता आनी म्हणटा अब्राहमा हांव तुजे थावन एक व्हड संतती उपजाशी करतलो. तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो. तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्तें करतलो. तुजें नांव हांव वर्तें करतलो आनी तूं जातलो एक आशिर्वाद. तूं जातलो आशिर्वाद. भावा भयणीन आमी चिंतलां गे. थोड्या फावटी देवान ताजेर आशिर्वाद घाला म्हणटा आमकां मोसोर मोसोर व्हडलो सोर मोसोर. संवसारांतलो व्हडलो सोर मोसोर. देवान ताजेर आशिर्वाद घाला म्हणटना तुका आनी म्हाका आमकां मोसर जावचो न्ही. तुका आनी म्हाका आमकां संतोश जायचे. कित्याक देवाचो आशिर्वाद तुवें जोडलाय. वय तर देवाचो आशिर्वाद तुका मेळ्ळा. वय तर तूं जातलो आशिर्वाद हेरांक. तूं जातलो आशिर्वाद हेरांक. देखून भावा भयणीनो जेन्ना म्हाका कळटा बाबा शरताचे देवान आशिर्वाद घाला. तो भाव जाता म्हाका आशिर्वाद. तो भाव जाता तुका आनी म्हाका हांगा आसलेल्यांक आशिर्वाद. म्हजेर फादर जेरीचेर देवान आशिर्वाद घाला. तो आशिर्वाद म्हाका मात्र न्ही. हांव जातलो आशिर्वाद तुमकां आनी तुमच्या घराण्याक, तुमच्या संततेक. देखून कोणाक देवाचो आशिर्वाद मेळ्ळा तो जातलो, तीन जातली आशिर्वाद हेरांक. आनी कोण पळय देवाचो आशिर्वाद जोडच्या बदलाक संवसाराची गिरेस्काय जोडूंक आशेता, संवसाराचें वडपण जोडूंक आशेता, तसलो मनीस तो या ती हेरांक आशिर्वाद जायनात, खंडी जायनात. देखून तुका कोण आशिर्वाद जावन आयला, तुज्या कुटुंबाक कोण आशिर्वाद जावन आयला, तुज्या फुडाराक कोण आशिर्वाद जावन आयला, तुज्या जिविताक कोण आशिर्वाद जावन आयला, तुज्या शिकपाक कोण आशिर्वाद जावन आयला, तुका मुखार दैत दिवंक, तुका मुखार वचोंक कोण तुका आशिर्वाद जावन आयला. आनी कोण आशिर्वाद जावन येता, कोणाचेर देवाचो आशिर्वाद पडला तो मात्र, ते मात्र या ती मात्र तुका आशिर्वाद जातात, दुसरें कोणीच जायना. देखून तूं जातलो आशिर्वाद मुखार, तुजेर आशिर्वाद घालतल्यांचेर, तुजेर आशिर्वाद घालतल्यांचेर हांवी आशिर्वाद घालतलो, हांवी आशिर्वाद घालतलो. पळया न्ही भावा भयणीनो, कोण देवाचो आशिर्वाद जोडलेल्यांक बरें मागतात, कोण आशिर्वाद जोडलेल्यांचेर आशिर्वाद घालतात, तांचेर देव आशिर्वाद घालतलो. हें आमी चिंतलां गी, साबारपटी आमी मोसोर चिंता न्ही. अयो ताका दिलां दिलां दिलां, ताका मोळाब फुटोवन दिलां न्ही. हिंदेन म्हणटात न्ही, हिंदेन ते गाद आसा, जब भगवान देता है छप्पर फाड़ के देता है म्हणून, जेन्ना देव दिता मोळाबूत फुटोवन दिता म्हणल्यार बरी न्ही. हांव तुजेर आशिर्वाद घालतलो, तूं जातलो आशिर्वाद हेरांक न्ही. आनी कोण तुजेर आशिर्वाद घालतली तांचेर हांव म्हजो आशिर्वाद घालतलो म्हणटा देव अब्रामाक. मुखार तुजेर शिराप घालतल्यांचेर, कोण तुजेर शिराप घालतल्यांचेर हांवी शिराप घालतलो. पळया न्ही भावा भयणीनो, आशिर्वाद देवातान आमी जोडला म्हणून तुका या म्हाका ताका देवातान आशिर्वाद मेळ्ळा, ताचेर ताच्या कुटुंबाचेर देवाचें बेसांव पडलां म्हणून जर तर हांव आनी तूं आमी तांकां शिराप ताव जाल्यार तो शिराप तांकां लागून आमकांत लागता. आमी मोसोर चिंतल्यार त्या मोसरा वरवीं तांकां कांय वायट जायना, आमकांत वायट जाता. हे आमी पुरपुरल्यार तांचें नांव पाड केल्यार तांचें नांव कांय पाड जायना, आमचेंच नांव पाड जाता. कित्याक देवान बसयलां तें. कोण तुजेर शिराप घालता तांचेर हांव शिराप घालतलो म्हणटा देव. पूण कोण तुजेर आशिर्वाद घालतात तांचेर हांव आशिर्वाद घालतलो. तर भावा भयणीनो, देव आशिर्वाद दितना अब्रामाक दिल्लो तो आशिर्वाद, नोवेक दिल्लो तो आशिर्वाद, आदाम एवेक दिल्लो तो आशिर्वाद आमी जोडला तर तुका आनी म्हाका आमकां कांयच उणें ना, कांयच उणें आसचें ना, आसूंक साथ दिना.
देखून आशीर्वाद दिताना मनशांतून मेळचे संवसारांतून मेळचे न्ही तें बेसांव देवांतून मेळचो आशीर्वाद बेसांव तें कशें आसता म्हळ्यार आमी संवसारांतून शिकोवन गी या आपणायल्ली न्ही देवांतून आपणायल्ली देणी आमचे थंय दिसून येतात आमी वाचता निर्गमनाच्या बुकांत 31वा वसवर पयल्या वळींतल्यान 5वी वळ बुक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 31 वळ 1 ते 5 निर्गमनाचो बूक 31वा वसवर पयल्या वळींतल्यान 5वी वळ एक घडी ऐका सर्वेस्परान मोयचे कडेन उलोवन म्हणले मोयजे लागीं देव उलयता आनी म्हणटा पळय जुदाचे कुळयेच्या जुदा 12 कुळयो जुदेच्यो 12 कुळयो 12 पुतांक 12 कुळयो जावन देवान विंचले आनी त्या जुदा कुळयेंत जुदा कुळयेच्या उरीच्या पुताक उरी म्हणल्याच्या पुताक हुराच्या नातवाक उराच्या नातवाक बेजालेलाक हांवें विंचून काडला बेजालेला म्हणल्यार एकल्याक देवान विंचून काडलो मैजेच्या काळार बेजालेलाक विंचून काडन देव ताचेर आशीर्वाद घालता कसलो आशीर्वाद एक घडी ऐका हांवें ताका देवाच्या आत्म्यान भरला बेजालेलाक मैजेच्या काळार देवान देवाच्या आत्म्यान भरला देखून आनी सर जिन्साचे काम करूंक ताका निपुणाय सर जिन्साचे सर नमनेचे सर तराचे काम करूंक ताका हांवें निपुणाय दिल्या आमी थोडे फुडें म्हणटा न्ही म्हाका तरबेती ना म्हाका कांय समजून येना म्हाका कोणें शिकोवंक ना देवाचो आशीर्वाद तुजेर आनी म्हजेर येताना भावां भयणीनो कोणें शिकोवची गरज ना 3 रेतीर मंदिरांनी हांवें स्थापन केल्ल्या 3 रेतीर मंदिरांनी ताजो तुमी प्रतिफळ पळयला तें काम करूंक हांवें तरबेती जोडूंक ना पण देवान ती निपुणाय देवान ती म्हाका जाणवाय देवान ती देणी दिवन देवाचो आशीर्वाद दिवन ताणें ती उगडापी केल्ली मात्र न्ही स्थापन केली त्याच प्रमाणे बेजालेलाक देव असली देणी दिता असली जाणवाय दिता कसली एक घडी ऐका निपुणाय दिता कसली ती नमुनो तयार करून भांगाराचे कितें तयार करूंक वास नमुनो तयार करूंक नमुन्यो तरातराच्यो विविध रितीच्यो नमुन्यो म्हळ्यार रितीच्यो भांगाराच्यो तयार करूंक रुपयाचे आनी तांब्याचे काम करूंक रुपयाचे आनी तांब्याचे काम करूंक एक घडी चिंतून पळया आमी आंगभर भांगार घालता पूण नमन्याचे डिझायन कोणें केल्यात ती करूंक खंय सर शिकोवन ह्या शिकाप ह्या जन्माय मेळ्ळ्या मैजेच्या काळात देवान ह्या बेजालेलाक दिल्ली ती जन्माय ताका दिल्लो तो आशीर्वाद साबारपटी आमी चिंतना न्ही आज आमचे कडेन न्हेसोवंक ही मुस्तायक आसा ही सुरू तयार केल्ली कोणें आज आमचे कडेन रांदूंक आयदन आसात सुरू तयार केल्ली कोणें आज आमकां रावंक बरीं बरीं घरां आसात त्या घराक जाय जाल्यो सवलत्यो तयार केल्ल्यो कोणें आज आमचे कडेन वस्तूंक पिकासां गी कोरींग गी कातरूंक कोयत्यो गी या सुटी करून सुरी गी आसात कोणें हें आमी चिंतलां गी भाव भयणीनो हे सगळें उपजालां देवान ताणें रचयल्ल्या ताणें उपजायल्ल्या ताणें विसरून काडलेल्या लोकांक दिल्ल्या निपुणाय येतावन ह्या जन्मा येतावन आशिर्वाद येतावन पूण आमी केदींगस देवाक अर्घां दिवना न्ही सोम्या तुवें ताजेर आशिर्वाद घाल हें आमकां आज फावो जायशें केलां हें आज आमकां मेळाशें केलां हें आज आमी पळयशें तुवें आमकां फावो केलां हें साबारपटी आमी देवाक अर्घां दिना कोणा मुखांत्र देवान तें केलां ताजी आमी होगलीक जावं दी आमी उसारिना कित्याक आमकां मोसोर पूण देव म्हणटा अशें आमी बरें चिंताव तर ताजेर पडलो आशिर्वाद आमचेरय पडटा बेजालेलाक ती निपुणाय दिली आनी हें सगळें करूंक ताणें ताका देणी दिली मुखार कितें रत्ना फातर कातरूंक आज पुरो डायमंड रत्न आनी कितें रुपी मोती आनी पुराय आमी मुदयेंचेर गी आनी तिकांगी आनी कितें पुरा पळयता हें पुराय कातरूंक रुकाडाच्यो वस्तू तयार करूंक आनी सर जिन्सांचे शिल्पकाम करूंक सकट रितीचे शिल्पकले म्हणटा आमी करूंक तो सकतलो कशें सकतलो खंयचे कडेन ताणें ITI केल्ली खंयचे कडेन ताणें इंजिनियरींग केल्लें सांगा म्हाका भाव भयणीनो आज आमी संवसाराचें शिकाप म्हूण चिंतून व्हडलें म्हूण चिंता कांय न्ही पुल्लू पट्टू टोळ्ळू पुस्कू हांवें सांगलां तुमकां ताजे वनी आज कितले समजून येनातले शिकाप नातले आरुमूर बरोवंक सकनातले तुमकां हांव सांगता सगळ्या रेतीर मंदिरां सकयल रुकोडाचें सोबीत काम करून दिलां म्हणजे का
लक्षिल्या मुगाच्या इश्टान म्हण येत आनी हरियपडी ताजें बिल घेवंक येताना ताजी सिग्नेचर करूंक ताका येना ताजें नांव बरोवंक कन्नडांत या इंग्लिशांकूच येना कन्नडांत आ ई ताका येना पूण ताज्या हाताखाल ताजो कितें म्हणटात ताजें बिजनेस इतलें गी कांयच आरमोर येनातल्या मनशाक रुकाडाचे कितले नमने नमन्याचे कितल्यो कलाकृती हर एक संगती तो करयता व्हडले व्हडले 2 डिपे आसात व्हडले व्हडले शोरूम आसा आनी सुमार जायते ताज्या हाताखाल कलाकार आसात असलीं कामां ते करतात गे आनी ह्या मनशाक तो वंदने रडने वचून आ ई बरोवंक ताका येना ताजी सायन करूंक ताजें नांव सांगूंक नाका म्हाका तें 2 अक्षरांचें नांव बरोवंक ताका कळना आनी लाखांचो करोडांचो वयवाट तो करनासा अरे इंजिनियरींग कॉलेजीक वचोना तो ह्या कोणाच्या हाता घालताना तरबेती जोडूंक ना हांव भायल्या गांवांक जायते कडेन रिती दिवंक गेल्या आतां त्यो व्हडल्या व्हडल्या कंपनीचे MD तांचे कडेन विचारचें हांवें तूं कितलें शिकलाय हांव येदो व्हडल्या कंपनीचो MD तूं पूण तूं कितलें शिकलाय हांव 8वी फेल जावन हांव भायर आयिल्लो फादर मॅकॅनीक जावन काम करतालो फादर पूण आज तूं MD देवाचो आशिर्वाद फादर देवाचें बेसांव फादर हा ते भावां भयणीनो समजून घे देवच म्हणटा ते बेस जाल्लेलाक देवान दिल्ली ती देणी परतून त्या विशयान आमी वाचता तेच निर्गमनाच्या बुकांत 35वा वस्वर 30 ते 35 पर्यंत ऐका मैजेन परत्यान लोकां उडासा काडलें देव दिता देणे देव दिता आशिर्वाद देव दिता बेसांव सबारपणी आमी भुरग्यांक हें सांगच्या बदलाक ना कश काड तकली दाडय वय जेवी नाका न्हिदा नाका न्हय नाका कांय काम करनाका दीस आनी रात तकली दाडय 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 कशें जावन फर्स्ट क्लास काड रँक काड काले रँक काडचें पळय हांगा पळया मैजे परत्यान इस्रायल लोकांक उगडापें करता उगडासा काडटा आनी म्हणटा कितें म्हणटा ऐका निर्गमनाचो बूक 35वा वस्वर 30 ते 35 पर्यंत मोयचेन इस्रायेलीतांक म्हळें मैजेन इस्रायलीतांक म्हळें पळया सर्वेस्परान जुदाच्या कुळयेंतल्या उरीच्या पुताक उराच्या नातवाक बेजालेलाक नांवान आपयलें देवाचो आशिर्वाद पडा जाय तर पयलें देवान तुका आनी म्हाका आमकां नांवान आपय जाय साबार जाणांक आजकाल देवान नांवान आपयनासतना आमी चिंता देवाचें बेसांव आमचेर येता म्हणून पवित्र पुस्तकांत हर एकल्याक देवान नांवान आपयलें नांव तांच्या हाताच्या ताळवेचेर बरयलें कोणाचें नांव ताच्या हाताच्या ताळवेचेर बरयलां तांचेर बेसांव ताणें घालता तो बेजेलेलाक देवान नांवान आपयलें आनी सर जिन्साचें काम करूंक सर तराचें सर जिन्साचें नमन्याचें काम करूंक ताणें ताका आपल्या आत्म्यान भरल्या पळया न्ही गे मैजे उडासा काडटा इस्रायल परचे उडासा काडटा आनी म्हणटा बेजालेलाक सर तरेचें सर नमन्याचें काम करूंक देवान ताका आपल्या आत्म्यान भरला जेन्ना देवाचो आत्मो तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें देंवन आमी सर कामां करूंक शकता सर कामां करूंक शकता हांव खुद्दूच जाणा हर एक कामां देवाच्या कृपेन आमी करूंक शकता हर एक कामां कित्याक देवाच्या पवित्र आत्म्याची सकत देवाची जानवाय आमी जोडिल्ल्या वेळार देवाचें बेसांव आशिर्वाद आमचेर आयिल्ल्या वेळार कितेंच न्हय म्हणलें कितेंच ना म्हणलें कितेंच कळीत नातलें कांय ना देव तुका सगळें कळीत करता आनी मुखार ऐका आनी ताका निपुणाय बुद्धवंतकाय आनी जाणवाय दिल्या ताका निपुणाय दिता ताका जाणवाय दिता ताका बुद्धवंतकाय दिता देखून भावां भयणीनो आज ही बुद्धवंतकाय खंय तावन आयली हाज्या पयलें सबारपणी हांवें सांगलां जेजूक बुद्धवंतकाय खंय तावन आयली जेजूक जाणवाय खंय तावन आयली जेजूक निपुणाय खंय तावन आयली ही निपुणाय ही बुद्धवंतकाय ही जाणवाय देवाचो आशिर्वाद जावन आसा देवाचो आशिर्वाद देवान बेजेलेलाक हें सगळें दिलें आनी नमुने तयार करूंक आनी नमुन्यो तयार करूंक भांगराच्यो नमुन्यो रुप्याच्यो नमुन्यो आनी कहल्यो पितुळ्याच्यो नमुन्यो तांब्याच्यो नमुन्यो म्हळ्यार विविध तराच्यो कृत्यो नमुन्यो तयार करूंक रत्ना फातर कातरून आनी रत्ना फातर कातरून ते बसोवंक रुखाडाच्यो वस्तू कांतोवंक रुखाडाच्यो नमने नमनेच्यो वस्तू तयार करूंक आनी सर जिन्साचें काम करूंक सर तराचें जिन्साचें नमन्याचें काम करूंक ताका आनी दानाचे कुळयेच्या अहिसामाकाच्या पुता
ओहोलियाबाक हेरांक शिकोवचें देणें दिला. शिकोवचें देणे पळय न्ही देव आशिर्वाद घालतना मेळिल्लो आशिर्वाद साबार जाणांक भाव भयणीनो आज काल कोलंगी केटरिंगाची कालें खंय ट्युशन खंय या ट्रेनींग खंय करावळी कॉलेज या कालें म्हणटात हॉटेल मॅनेजमेंट भायर वचून शिकतात. आमची मालगाडी खंय वचून शिकली हांव न्हेना आनी मालगाड्यांच्या हातांत जाल्लें तें रांदप शिंदप त्या रांदपाची रूस परमळ आतां खंयच्याय हॉटेल मॅनेजमेंट केल्ल्याच्या आनी खंयच्याय कॉलेजीन शिकल्याच्या कोणाचें कांय येना. ती निपुणाय खंय जावन कळ्ळें इल्लें रांदल्या पुरो सगळ्या शेजारा परमळ उठतलो आज तांगेर निवळ केला आज तांगेर काल्द केला आज तांगेर बांगड्याची कडी केल्या आज बरें कन्न मुंची पुली मुंची घालून तारले रांदल्यात पुराय परमळान कळटलें. ती निपुणाय ती जाणवाय ती बुदवंत काय आमच्या मालगाड्यांक आसली आतांच्या कांय परमळी ना कांय ना. कित्याक दाखले दिवचे की म्हळ्यार भावा भयणीनो आमी चिंता आशिर्वाद म्हळ्यार लॉटरी उठली देवाचो आशिर्वाद हय सैतानाचो आशिर्वाद तो. तुझे हर एक काम करूंक हर एक काम करूंक ल्हान या व्हड ती चुरू काय ती बुदवंत काय ती जाणवाय हें जावन आसा देवाचे आशिर्वाद. पळय सोदा सोदा कोणाचेर पडला म्हणलें सोदा. आज साबारपोटी टीव्हीचेर ते कृषी विशयांत आयकोंक मेळटा पेपरांत आयकोंक मेळटा सादो लोक आतां मुखार तुमकां कळटलें देव कसो आशिर्वाद घालता कसल्याचेर आशिर्वाद घालता कोणाचेर आशिर्वाद घालता म्हणलें हांव तुमकां दाखोवन दितां. पूण सादो लोक गुड्या सुवातेनी देवाचेर पातयेनी दवरून देवाचो आदार जोडून देवान दिल्ल्या बुदवंत काय न्हय साद्या रितीर कृशी करतात. कसलें बेळें तें कसलें पसल तांकां उपजाता तांकां आरू मरू कोणेंय शिकोवंक ना पूण देवाचो आशिर्वाद देवाचें बेसांव. देखून भावा भयणीनो हो देवाचो आशिर्वाद आमी जोडी जर आमी वाचता द्वितीय नियमांत द्वितीय नियम 28 वर्स पयल्या वळींत 14वी वळ बुक ऑफ डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 28 वर्सेस 1 to 14 द्वितीय नियम 28 वर्स पयल्या वळींत 14वी वळ. पळया देवाचो आशिर्वाद म्हणटाना कसो कोणाचेर केदाळा पडटा म्हणलें देव आमकां दाखोवन दिता. आयका द्वितीय नियम 28 वर्सवर वळ पयली तो 14 पर्यंत. तूं सर्वेस्परा तुज्या देवाचे उतार आयकाशी जाल्यार चिद्या आतां म्हाकाय आशिर्वाद जाय न्ही म्हाकाय बेसांव जाय बेसांव दिया पादर म्हणटाना बेसांव पादर जेरीन बॉल्सान कांडिले म्हण चिंते नाकात. तरी हाचेर बेसांव पडलां तर कशें पडलां ताचेर बेसांव पडलां तर कशें पडलां तांचेर बेसांव पडलां तर कशें पडलां म्हणल्यार समजूंचे गरज. देखून आतां चिंत दिवन आयका देवाचें उतार कितें म्हणटा. तूं सर्वेस्परा तुज्या देवाचे उतार आयकाशी जाल्यार तूं तुज्या सर्वेस्परा देवाचें उतार आयकाशी जाल्यार आनी हांव आज तुका दिता ते सर उपादेश आनी हांव तुका दिता ते सर उपादेश सत्रायेन पाळशी जाल्यार तूं सत्रायेन पाळशी जाल्यार सर्वेस्पर तुजो देव सर्वेस्पर तुजो देव तुका संवसाराच्या सर राष्ट्रां वयर उबारतलो. सर्वेस्पर तुजो देव तुका संवसारांतल्या सर राष्ट्रां वयर उबारतलो. आयकलें गी देवाचें उतार तूं आयकाशी जाल्यार देवाचें उतार तूं सत मानशी जाल्यार देवाचे उपादेश तूं पाळशी जाल्यार सर्वेस्पर तुजो देव संवसारांतल्या सर राष्ट्रां मदें तुका वयर उंच उबारतलो. आनी सर्वेस्परा तुज्या देवाचें उतार तूं आयकाशी जाल्यार देवाचें उतार तूं आयकाशी जाल्यार हे सर्व आशिर्वाद तुजेर पडटले. आतां सांगले आशिर्वाद कितले आशिर्वाद आसात पळया कसले आशिर्वाद आसात पळया हे सर आशिर्वाद तुजेर पडटले. कसले आशिर्वाद. आशिर्वाद जातलोय तूं शहरांत आशिर्वाद तूं रावच्या शहरांत तुवें निवास करच्या शहरांत तूं जातलो एक आशिर्वाद. आशिर्वाद जातलोय तूं शहरांत आशिर्वाद जातलोय तूं गांवांत तुज्या गांवांत तुज्या वाड्यांत तूं जातलोय आशिर्वाद. आनी आशिर्वाद जातले तुजें कुडीचें फळ तुज्या कुडीचें फळ तुजीं भुरगीं तुज्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद भुरग्यांचें बरेंपण पळोवन सो आशिर्वाद तुका मेळटलो. आनी तुज्या शेतांतलें पीक तुज्या शेतांतलें तुज्या तोटांतलें तुज्या बाटांतलें तुज्या गाद्यांतलें
तुझ्या गुड्या सुवातेर घाल्लें सगळें तें पीक आशिर्वादीत जातलें. तुझ्या गोरवां वासरांची वासरां, तुझ्या गोरवांची वासरां आशिर्वादीत जातलीं. तुझ्या हिंडाची बकऱ्या पिलां, तुझ्या हिणांतलीं बोकऱ्या पिलां आशिर्वादीत जातलीं. आशिर्वादीत जातलें तुझें दालें आनी तुझें पीठ मलबा आयदान. पळया न्ही, तुजें दालें, तुजें पीठ आनी तें पीठ मोडचें तें आयदान सयत आशिर्वाद जातलें. म्हळ्यार सर्त पीठ मुगदोवचें ना. कितलें मोडल्यार त्या मोडच्या आयदानांत पीठ उणें जावचें ना. आशिर्वाद जातलें तुजें पीठ, आशिर्वाद जातलें तुजें तें दालें, आशिर्वाद जातलें तें पीठ मोडचें आयदान. आनी आशिर्वादीत तूं भितर सरतना, आशिर्वादीत तूं भायर सरतना. घरा भितर येताना संतोशान तूं येतलोय, आशिर्वाद घेवन येतलोय. आनी घरांतल्यान भायर वेताना संतोशान तूं येतलोय, आशिर्वाद घेवनूच तूं भायर वेतलोय. खंय गेल्यार तुजे सगळें देवाचो आशिर्वाद, तुजें देवाचें बेसांव तुज्या संगी आसतलें. आनी तुजे विरोध उठलेल्या तुज्या दुस्मानांक सर्वेस्पर सोलवितलो. देवाचो आशिर्वाद तुजेर आसा तर तुज्या मुखार आसा, तुज्या दोळ्या मुखार आसा, तुजे दुस्मान पडटले, धरणीक शेवटतले. तुज्या दुस्मानांक तो धरणीक शेवटयतलो. देवाचो आशिर्वाद तुजेर येताना. आनी तांकां तुजे अधीन करतलो. आनी तुज्या दुस्मानांक तुजे अधीन करतलो. तुज्या दुस्मानांक तुज्या पांयां तळा तो शेवटीतलो. तेन्ना आमी फाटी आतां ताचे पयलें वासे फाटी किर्तन 90 आनी 8व्या वळींत तुज्या दुस्मान तुज्या पांयां तळा तो मस्तितलो म्हणलें तें उतार. पळया केदार देवाचो आशिर्वाद तुजेर आसतना. तुज्या दुस्मानाक कितलेय दुस्मान आसूं दी, कितलेय दुस्मान आसूं दी. आज सकाळीं येता येताना हांवें म्हळें संवसारांतली खंयची सकत, खंयची पदवी, कोणी मनीस कोणा आसोय कांयच कितें म्हणटात बेश्टवणी कांय करूं शकना, कांय करूं शकना. म्हजो देव आसता पर्यंत कोणाची बेश्टवणी, म्हजो देव आसता पर्यंत संवसारांतल्या खंयच्याय मनशाची पदवी, कोणाची धमकी कांय करूं शकना. कित्याक आयका किर्तन 90 आनी 8वी वळ. खरेंच तूं तुज्याच दोळ्यांनी तुज्याच दोळ्यांनी देवाचो आशिर्वाद तुजेर आसतना तुज्याच दोळ्यांनी तूं पळयतलोय. आनी नसत्यांक कसली मजुरी फावो जाता म्हूण नश्ट्यांक, तुका देखतलोय. नश्ट करतल्यांक, तुका वायट करतल्यांक, तुज्या दुस्मानाक कसली मजुरी फावो जातली म्हणून तूं देखतलोय. पळया न्ही, देवाचो आशिर्वाद तो. कोणाक देवाचो आशिर्वाद आसा ताणें तिणें भियोवची गरज ना. म्हजो देव म्हाका राखता, म्हाका सांबाळटा. ताजे पयलीं हांवें सांगलां, जायते फावटी तुमकां बोब मार सांगलां, म्हजें कोटें तो, म्हजें बुरूस तो, म्हज्या जिणेची बुन्याद तो, म्हजो भद्र खडप तो. तुज्या दोळ्या मुखार तुज्या दुस्मानाक तो नाश करतलो. फाटीं वचूं उडोल वाचयल्या कडेन देखून तुज्या दुस्मानाक कितें करता, तूं भायर भितर वतना तो आशिर्वाद तुजे सवय आसा. फाटीं वच. एक वटेन तुजे विरोध आयलेले ते 7 वाटांनी तुजे मुखले पळोवन दवतले. तुका नाश करूंक आयिल्लेले, सीद आयिल्लेले, सांगात आयिल्लेले तुका पळोवन देवाचो आदार तुका आसा, देवाचो आशिर्वाद तुजेर आसा, देवाचें बेसांव तुजेर आसा म्हणलें पळोवन सांगात आयिल्ले, एका वाटेन आयिल्ले तुजे सदचें आयिल्ले उपरांत 7 वाटांनी पळोवन धांवतले. थोडे पिलार रानांत, थोडे आनी खंय सोरकोळ रानांत, थोडे आनी खंय सोरपूर रानांत, आनी थोडे खंय तुमी जाणात हांगा खंय कितल्यो वाटो आसात म्हणून. एका वाटेन आयिल्लेले ते सरस्परस आशिर्वाद तुजेर आसा म्हूण कळ्ळें, 7 वाटांनी ते दुस्पाटतले. भाव भयणीनो देखून देवाचें उतार आयकून आमकां जाय संवसार न्ही, आमकां जाय ग्रेस्काय न्ही, आमकां जाय पदवी अधिकार न्ही, आमकां जाय वडवीक न्ही, आमकां जाय आसो मान तासो मान, हांचो तांचो सन्मान न्ही. म्हाका आनी तुका आमकां जाय देवाचो आशिर्वाद. आमकां जाय देवाचें बेसांव, देवाचो आदार, देवाची कृपा, देवाचो सांगात. तुका आनी म्हाका आमकां कांयच उणें आसचें ना. मुखार मुखार आयक. आनी कसले आशिर्वाद आमी जोडटा आयका. तुज्या कोठाराचेर आनी तुवें हाती घेतिल्ल्या सर कामांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालतलो. तुज्या कोठारांचेर म्हळ्यार तुज्या घराचेर आनी तुवें हातीन घेतिल्ल्या सर कामांचेर सरस्पर देव आशिर्वाद घालतलो. पळया न्ही, हर एक फुलतलें, फळतलें. हिंदीन म्हणटा न्ही फुलो और फालो म्हणटात. फुलो और फालो म्हळ्यार फुलां जाय आनी फळ दीस जाय. हर एक काम तुवें सुरू केल्लें, हर एक काम. आमी कितें करता भाव भयणी हांगा आसलीं जायतीं तुमी आतां उडास करा.
देवाचो आशिर्वाद आमी जोडून खंयचे सुरू करच्या बदलाक सगळे गेल्ल्या उपरांत सगळे पडल्या उपरांत सगळे नासल्या उपरांत सगळ्यांनी येवन तुका थुकल्या उपरांत आमी देवाक बोब मारता. पयलेच तूं देवाच्या हातांत आसाय तर तुका देव सांडिना सोडिना तूं कांय पडना भियेनाका. सगळो संवसार हाल्ल्या रे धरल्या रे कोसाळल्या रे. आतां पळय रत्नागिरी थंय गुडो कोसलोन पुराय आतां 2 दीस मातशा घालता ट्रेन ना खंय ते कोसाळना पडला. पूण तुज्या जिवनाचें ट्रेन कितेंय कोसाळल्यार खंय कोसाळल्यार कोणी कोसाळल्यार तें चालूच आसता. भिवची गरज ना. देखून तुज्या कोठारांचेर तो आशिर्वाद घालतलो, तुज्या हर एक कामाचेर तो आशिर्वाद घालतलो आनी कोणाचेर कसल्याचेर. सर्वेस्पोर तुजो देव तुका दिता त्या देशांत तो तुजेर आशिर्वाद खंय घालतलो. गेल्यार खंय रावल्यार खंयच्याय देशांत तूं शिरवां सोडून वच आनी खंय राव थंय जाल्यार देवाचो आशिर्वाद तुका सांगात दिता. तसो आशिर्वाद अब्रामाक ताणें बसयलो. खंय गेल्यार हांव तुजे सांगात आसा, खंय गेल्यार म्हजो आशिर्वाद तुका आसा. देखून जायत्यांकडे सांगलें. काल एका भावान म्हाका फोन करून सांगलें, फादर तुमी जायते पटी हांवें तुमकां फोन करून सांगलें मागलें म्हाका विजा आयले हांव भायर सरलो काल म्हणून तो काल भायर सरला. हांवें सांगलें आळे खंय गेल्यार आतां तूं हांगा आसतना तुका देवाची वळख तूं आयलाय देवाचें उतर आयकलां रेतीर केलें हांगा तुका देवाचें उतर मेळना देवाची वळख जाल्या गेल्ल्या कडेन देवाक सांडी नाका म्हळें हांवें. सगळ्या काळजान म्हण देवाक पयलो जागो दी, जेजूस व्हरतो मोकर. खंय गेल्यार तुका कांय उणें जावचें ना. कालच एका भावाक हांवें सांगलें ताका विजा मेळोन तो काल भायल्या गांवाक गेला. पूण सबार बेटी कितें आतां हांवें सांगलां तुमकां संकट बंदाग वेंकटा रामाना. मागीर आमकां कांय ना. हाय काटा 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 मागीर परतून काम वसाचे ना सांबाळ नासतना खाली हात खाली जायचे त्या मात परतून देवाचो उडास येता. पूण कोण देवाक वळखता, कोण देवाक मेसवाला, कोण देवाची सेवा करता मोग करता, कोण देवाक सत मानता तो खंय गेल्यार हर एका तूं आसलेल्या देशांत जाग्यार थंयसर देवाचो आशिर्वाद. शहर सोड हळ्ळेक वचता हळ्ळेंत तूं गेल्ल्या कडेन आशिर्वाद. हळ्ळी सोड शहर सोड खंय पर्वताक वचता पर्वतारी तुजेर आशिर्वाद खंडीत देव घालता. तुका सांडिना सोडिना. भावा भयणीनो असली पातयेनी हांव तुमकां सांगता दिता कित्याक असली पातयेनी म्हाका आसा. असली पातयेनी म्हाका आसा. काण खंयच्या दर्यांत मोदें उडयल्यार थंय देवाचो आशिर्वाद तुका सांडिना. सांडिना म्हळ्यार देवाचो आशिर्वाद जोडलेल्यांक कांयच उणें ना म्हणलो अर्थ. मुखार ऐका मुखार. तूं सर्वेस्परा तुज्या देवाचे उपादेश देखून हांवें आनी तुवें आमी कितें करूंक जाय. हांव आनी तूं आमी सर्वेस्परा देवाचे उपादेश आमी पाळता जाल्यार आनी ताच्या वाटांनी चलशी जाल्यार आनी देवान तुका आनी म्हाका दाखयल्या वाटेन आमी चलता जाल्यार आपणे सपूत घेवन तुका बसयल्ले प्रमाणे सर्वेस्पर तुका आपणाकच समर्पीत केल्ली एक पर्जा करून देवान दितलो. सपूत घाला ताणें तुका आपणायला ताका समर्पीत जाल्ली पर्जा तूं आनी हांव ताजी पर्जा राळ पर्जा विस्नार पर्जा पवित्र पर्जा तुका आनी ताका म्हाका आमकां ताणें विसलां जाल्यार सोपत घालून घाललें फर्मान तो पाळटलो. आनी तेन्ना संवसाराची सर राष्ट्रां सर्वेस्पराचें नांव तुजेर आसा म्हूण वळखतलीं. तेदार सगळ्यांक कळटलें देवाची सवय आसा देवाचो आदार हाका आसा. हांवें सांगलें त्या भावान येयले सर म्हाका 2 दिसां पयलें फोन केला आनी म्हळें अशें कोणी सांगलें. हांवें सगळ्यांक सांगलां देवाचो आदार ताका आसा देव ताचे सांगात आसा. देवान ताका विसलां जाल्यार देव ताका उंच उबारतलो खंडीत उंच उबारतलो उबारता भियेनाकात. देवाचो आदार देवाचो सांगात देवाचो आशिर्वाद. देखून म्हजो एकलो लागसलो भाव आसा तुमी जाणात पेंतेकोस्त परबे दिसा 22 तारीख मेच्या आयिल्ल्या सर लोकांक ताणें ताच्या उदारपणान ताणें आयिल्ल्या सर लोकांक हांवें सांगलें तुमकां आदल्या शिकवणेंत आयिल्ल्या सगळ्यांक माल्ट आनी काल सिरा उपमा 1200 लोकांचें ताणें तयार करून हाडिल्लें. आनी जेन्ना हांवें ताका बील कितलें जालें बाबा म्हणून विचारल्या वेळार तो म्हणना फादर तुमी इतलें बरें काम करतना एक ल्हानसो त्याग करून जोगी म्हणून 1200 लोकांक ताणें उपमा सिरा आनी माल्ट तयार करून दिलो बाबा विन्सीन. आनी ताज्या केटरिंगाचें नांव कितें जाणात गे तुमी आशिर्वाद केटरर्स. ताज्या हॉटेलाचें नांव कितें जाणात गे तुमी आशिर्वाद कुलशेकर. आनी हर एक पटी ताणें काम करच्या पयलें तो देवाचो आशिर्वाद मागता मोरयेची ससाय मागता. देखूनच तो म्हणटा आनी तुमी पळया हांवें कोणाकी खंयचे केटरिंगाचें नांव विचारलें सांगचें तुमी ताजे कडेन वचा.
निजायक आशीर्वाद पडलेलो आसा कांय उणें जाल्लें ना कांय तुका तुज्या भलायकेक पाड करचें ना हांवें जायत्यांक सांगल्या वेळार तांणी म्हणा फादर तुमी बऱ्या केटरराक म्हाका तुमी वळख करून दिली फादर म्हणून आनी ताच्या केटरिंगाचें नांव आशिर्वाद आनी तो भाऊ तो जी येता जायत्या जाणांक काम दिवन मागण्यांत आसात संवसारा खातीर तो जियेना पयशां खातीर तो जियेना ग्रेस खातीर तो जियेना आनी केल्लें उदार मनान रुचीन करून दिता म्हणा भलायके खातीर निजायकी आशिर्वाद ताका मेळिल्लो आशिर्वाद तो हेरां सयन जोडून घेता देखून फाटल्या इतल्या वर्सांत हांव न्हू भाव भयणीन कितल्या लोकांची तो ह्या नमूने सेवा करता पूण ताजेर पडला आशिर्वाद कित्याक म्हळ्यार देवाचेर तो पाती येता आतां जाल्यार तो म्हणटा फादर हें सगळें सांडून म्हाका ह्या कामांत भागीदार जावंक जाय वेगळी कोणाय कितें कान घेवन हें काम दुसरें करून दीत हांव तुमच्या कामांत हांवूय मेतर जाता म्हणून देवाच्या कामाक तो आदार दिवंक आमच्या रितीर मंदिरांत ते सभार पोटी कितले पडयता आनी गोणयो गोणयो आयिल्ल्या लोकांक तांदूळ हाड या आनी कितें हाडन दिवन फादर देवान घाल्ल्या आशिर्वादांत एक थोडो अंश थोडो वांटो देवाच्या कामाक हांव दिता म्हणटालो आशिर्वाद देखून मुखार कितें बरयलां आयका सर्वेस्परा तुज्या देवान सपूत घेवन तुज्या पुर्वजांक बसयल्ल्या त्या देशांत तुज्या भुरग्या बाळांची आनी तुज्या गोरवांच्या वस्त्रांची संख्या आनी तुजे भुंयचें पीक भरपूर वाडटलें देवाच्या नांवान तूं आनी हांव आमी केल्ल्या वेळार भरपूर वाडटलें पीक वाडटलें गोरवांच्या वस्त्रांचो संख्यो वाडटलो तुमच्या भुरग्या बाळांची संख्या वाडटली पळय न्ही बेसांव आमच्या मालगड्यांचेर देवाचें केदां व्हडलें बेसांव आसलें देखूनच आतांच्या काळार आवयक आपल्या भुरग्यांक पळोवंक बागना पूण हांगासर आसा हांव जाणा आमच्या शिरवांत आसात 5 कुळयेचीं सांगात आसात 5 कुळयो हांगा आसात हांव 5 कुळयांक वळखता आज देवाचें उतार सांगतना म्हाका उडास येता देवान तिचेर पयलेचेर गेल्लो आशिर्वाद तो तिच्या भुरग्यांक मात्र न्ही भुरग्यांच्या भुरग्यांक मात्र न्ही पोंतरांक मात्र न्ही ती आवय आज हांगाच लागीं आसली ती आवय तिच्या सेंतुरांक सयत पळोवंक आज पाव जाला तिका सेंतुरांक 5व्या कुळयेंत आशिल्ल्या सेंतुरांक पळोवंकचें भाग त्या आवयक पाव जाला आज ती पुटपुडीत आसा बरी चलता बरी उलयता आनी हांव त्या शेजारच्या घरा गेल्ल्या वेळार तायें कारण नातलो कारण नातल्यार काळोखान ती एकलीच चलोवन आयल्या पळया न्ही गे पूण तेंचो बेसांव मागीरच्यान मेळटा की ना म्हणल्यार हांव सांगूंक शकना कित्याक म्हळ्यार ती आवय खंडीत जावन देवबिरांतीन देवाच्या मोगान देवाचें उतार आयकून देवाचे उपादेश पाळन खंडीत ती बावडतान जियेल्या देखून तिका आज भुरग्यांच्या भुरग्यांक पळोवचें भाग मात्र न्ही तिच्या पोंतुरांक पळोवचें भाग मात्र न्ही तिच्या सेंतुरांक पळोवचें भाग तिका देवान फावो केला पळया देवाचो आशिर्वाद पूण आजकालच्या आवय बापाय तांच्याच भुरग्यांच्या भुरग्यांक पळोवचें भाग सयत पळोवंक मेळना कित्याक आजकालच्या आवय बापाय देवाची कांय भिरांत ना देवाचो मोग ना मागणें ना रजार ना कांय भावार्थ ना बरवसो ना पातयेनी ना कांय ना तांकां जाय भुरग्यांनी वाडा जाय बरें करून खावन जेवन पुगात जाय इल्लें शिकात जाय आनी शिकून इल्ली डिग्री जोडी जाय डिग्री जोडून खंयचें काम करून आमी म्हातारी जातना आमचें पोट भरूंक आमकां पोसी जाय तितलेंच आजकालच्या आवय बापायंक भुरग्यांची कंत तितलीच भुरग्यांनी शिकून व्हड जावन बरें काम करून आमकां पोसल्यार पुरो आज भुरग्यांक थंय देवबिरांत आसा गी मागण्याची आसा गी परस त्या कुटुंबा सांगता हांव मागणें आमोरी तेर्स जावन मागणें जाल्ल्या उपरांत ती भुरगीं उठलीं आनी म्हणाली गुड नायट फादर अयो आमच्या घरांनी आमोरी तेर्स जाल्ल्या उपरांत हर एकल्या लागीं तुजे वनी व्हड कोण आसा तांचे सची वचून बेसांव दी बाबा बेसांव दी माय बेसांव दी आबा बेसांव दी अंकल आंटी म्हणचे जालें आतां बेसांव मागचेंच ना देखून भाव भयण खंयसर हांव रेतीर येता कितल्या रेतीर मंदिरांनी हर एकल्याक शिकयलें तेंच तुमी जाणात आतां जर तर तुमी शिकल्यात बेसांव मागूंक शिकल्यात खंय थावन तें आमकां आयलें देवाच्या उतरांत हांव आमी बेसांव मागूंक शिकल्या कित्याक सिराकाच्या बुकांत आमी वाचता 3रो अवस्वर सिराकाचो बूक 3रो अवस्वर तो आशिर्वाद आमी जोडचे खातीर कितें करी जाय 7व्या
8वी ओळ. सिराकाचो बूक 3रा वसर 8वी ओळ ऐका. सिराकाचो बूक 3रा वसर 8वी आनी 9वी ओळ. तुझ्या बापायचो आशीर्वाद तुजेर पडचे खातीर. तुझ्या बापायचो आशीर्वाद तुजेर पडचे खातीर. शब्दान आनी करनेन ताका शब्दान आनी खरनेन तूं ताका मान दी. कित्याक बापायचो आशीर्वाद भुरग्यांचें घर थीर करता. आयकलें गे. बापायचो आशीर्वाद भुरग्यांचें घर थीर करता. हे आमी जाणा जाता तर देवाचो आशीर्वाद तुजी आनी म्हजी जिणी कशें स्थिर करता म्हणल्यार समजून घेया. देखून तो पाटी वसा पाटी आमी द्वितीय नियमांत 28वा वसवर तुज्या भुरग्यां बाळांची तुज्या गोरवांच्या वस्त्रांची आनी भुंयचें पीक भरपूर वाडटलें. आनी कितें जातलें मुखार देवाचो आशीर्वाद तुज्या घरांत कितें जावन आसतलें ऐका मुखार ऐका. सर्वेस्पर भरपूर दिरव्यांनी भरलेलें आकाशाचें घर उक्तें करतलो. देवाचो आशीर्वाद आमचेर पडला. देवाचो आशीर्वाद आमच्या घराण्याचेर पडला. देवाचो आशीर्वाद आमच्या कुटुंबाचेर पडला. देवाचो आशीर्वाद आमच्या भुरग्यांचेर पडला म्हणलो गुर्त कितें जातलो. देव सरस्पर भरपूर दिरव्यांनी भरलेलें आपलें आकाशाचें घर उक्तें करतलो आनी तुजे भुंयक फावो त्या काळार पावस दितलो आनी तुवें हातीन घेतिल्ल्या सर खामांचेर आशीर्वाद घालतलो. देखून भावां भयणीनो आज देवाचो आशीर्वाद जोडी जाय तर आमी देवाक वळखा जाय. देवाचे सत्मान दिसय. देवाक आमी वाखान जाय. मुखार मुखार ऐका. जायत्या राष्ट्रांक तूं रीण दितलोय. तूं रीण दितलोय. आज हांगा बसले आमी रीण दिवची कोणी आसा हांव रीण घेवचें आसा. आमी कितल्या जाणांक रीण दिलां तुमकां तुमी विचारा. आमी रिणांत पडल्या न्ही बुडल्या न्ही. आमी रीण घेतलां म्हळ्यार अधिकार म्हळ्यार अर्थ आमचेर आशीर्वाद पडोवं ना. जेतना तूं रीण दिताय साबार राष्ट्रांक तूं रीण दितलोय. आनी पूण तूं कोणाय कडचें रीण घेवचो ना. कोणाय कडचें रीण घेवचो ना. एक पयसोय रीण मागचो नाय. देवाचो आशीर्वाद तुजेर म्हजेर आमचेर आसा तर आमी कोणाय कडचें रीण घेवचें ना. मुखार सर्वेस्पर तुका मस्तक करतलो. देव तुका सरस्पर आशीर्वाद जोडचो म्हळ्यार देव तुका मस्तक करतलो मांडो करतलो. शिमटी न्हय शिमटी. शिमटी करचो ना तुका मस्तक करतलो. देवाचो आशीर्वाद तुजेर म्हजेर आमचेर पडला म्हणल्यार अर्थ तूं आनी हांव जातले आमी मस्तक मुखेली पुडारी आमी हेरांक वाट व्हरचे. सारकें समजून घ्या. देवाचो आशीर्वाद तुका मेळ्ळा. देवाचो आशीर्वाद म्हजेर पडला म्हणटाना तूं जातलो एक मस्तक हेड लिडर. शिमटी न्ही. तूं आसतलो पयलें निमाणो न्ही. देव तुका मस्तक करतलो. सर्वेस्पर तुका मस्त करतलो न्हय शिमटी. तूं सदांच वयर सरतलोय. तूं सदांच वयर सरतलोय. आनी केदींच सकला देवचो नाय. कोणाचेर देवाचो आशीर्वाद आसा तो सकला पडचो ना. सकला देवचो ना. तूं वयर सरतलोय आनी केदींच तूं सकला देवचो नाय. आनी पूण एक शर्त हांव आज तुका दिता ते सर्वेस्परा तुज्या देवाचे कायदे. सर्वेस्परा तुज्या देवाचे कायदे. सर्वेस्पराचे उतार. सर्वेस्पराची शिकोण. आनी तुवें सत्रायन पाळून ताका विधेय जावन चलोवंक जाय. ताका विधेय जावन चलोवंक जाय. आसा बार जाण चिंतात देवाचो आशीर्वाद जोडचे खातीर कोणायक विधेय जाल्यार जाता म्हणून. आज कितलोसो लोक देवसारांक विधेय जावन चलता आनी चिंतता हांव देवा मुखार विधेय. कोलो विधेय. देवाक तूं कालतो जावं न्हय. देवाक तूं विधेय जायनाय. देवातून तूं पयस गेलाय आनी संवसारच्या अधिकाराक संवसारच्या पदवेक तूं भिहेवन विधेय जाताय. तसल्यांक देवाचो आशीर्वाद ना. तसल्यांचेर देवाचो आशीर्वाद पडना भियेनाका. जावं पुरो लोक पुकारता जावं पुरो संवसार पुकारता संस्था पुकारता त्या पदवेर आशिल्ले ते तुका पुकारतात. ओ तूं म्हजो चेला तूं म्हजो पाटलादार तूं म्हजी शिमटी देखून ते तुका पुकारता जावं पुरो. पूण देव तुका म्हणटा देवाक देवाच्या उतरांक देवाच्या कायद्यांक देवाच्या उपादेशांक तूं विधेय जा. देव तुका मस्तक करतलो. शिमटी न्हय. देव तुका वयर चडयतलो. तूं सकला देवचो नाय. देखून भावां भयणीनो आशीर्वाद म्हळ्यार कितें सगळें समजून घेया. आमकां कोणाची इतली पुसलावणी आसल्यार आमी आशीर्वाद म्हण चिंतचे नाका. तो म्हाका बरें लेखता. तो बरें मानता. तो म्हजे विशयान बरें उलयता. म्हजे विशयान तो बरें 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 बरयता. घाल थंय गटारांत. तो आशीर्वाद न्ही. आज म्हजो फोटो पेपरार आयलो आशीर्वाद म्हण चिंतू नाकात. आज म्हजे विशयान बरयलां थंय आशीर्वाद म्हण चिंतू नाकात.
आशीर्वाद म्हळ्यार कितें म्हळ्यार आज आमकां समजलें. आशीर्वाद तुमचेर, तुमच्या भुरग्यांचेर, तुमच्या गोरवांचेर, तुमच्या त्या कृषीचेर, तुमच्या हर एका कामाचेर. देखून असलो आशीर्वाद जोडूंक देव तुका आनी म्हाका आज उलो दिता. असलो आशीर्वाद घेतला गे आमी, जोडला गे आमी, आमकां मेळ्ळा गी म्हणलें सवाल आज आमी विचारूंक जाय. देखून भाव भयणीनो, देवाचो आशीर्वाद असलो म्हणून मोइजे मुखांतर देव आमकां दाखोवन दिता ना. त्याचो द्वितीय नियमांत आमी वाचता 33वा वस्वर. मोइजे मोरच्या पयलें आपल्या लोकांचेर आशीर्वाद घालता. द्वितीय नियम 33वा वस्वर. मोइजे मरण पावच्या पयलें कसलो आशीर्वाद घालता म्हणलें एक घडी आमी चिंतून पळोवया. द्वितीय नियम 33वा वस्वर आनी पयली वळ कितें म्हणटा एक घडी आयका. मोइजेन देवाच्या मनशान आपूण मरचे आदी इस्रायेलीतांचेर घाल्लो आशीर्वाद हो. देवाच्या त्या परजेक इस्रायेलीतांक इजिप्ताच्या गुलामपणांत सोडून हाडलो कोणें? मोइजेन. 40 वर्सां त्या अरण्यांत देवा विरोध केल्ल्या वेळार देवा ते फाटी हाडलें कोणें? मोइजेन. देवान मोइजेर घाल्लो आशीर्वाद मोइजेन होगडावंक ना. लोकांनी जायते फावटी होगडायलो, पूण तोच आशीर्वाद परत परत त्या लोकांक जोडचे खातीर मोइजे आपूण मरचे पयलें कितें करता? मोइजेन देवाच्या मनशान आपूण मरचे आदीं इस्रायेलीतांचेर घाल्लो आशीर्वाद हो. कितें तो आशीर्वाद? ताणें म्हळें सर्वेस्पर सिनाय थावन आयलो. सिनाय पर्वतार सर्वेस्पर म्हाका भेटल्लो आनी सेईरा थावन आपल्या लोकांचेर उदेलो. आनी सेईरांतल्यान तो आपल्या लोकांचेर उदेलो. पारान पर्वतात थावन तो परजळ्ळो. सर्वेस्पर उस्वाड त्या पर्वतार थावन परजळ्ळो. हजारो हजार भाग्यवंता मदें थावन तो हजारो हजार भाग्यवंता मदें थावन तो आयिल्लो. जळतो उजो आसलो त्या उजव्याक. जळसो उजो जावन सर्वेस्पर मोइजेक भेटल्लो. मोइजेन ह्या 12 कुळयांचेर घाल्लो तो आशीर्वाद. एकेका कुळयाचेर कितें तो बरें मागता पळया. देवाच्या नांवान सर्वेस्परान कितें मागता? 6वी वळ ऐका. 6वी वळ. रुबेनाच्या कुळयेचेर कसलो आशीर्वाद घालता ऐका. रुबेन वाचतलो. तो मरना जावं पूण ताच्या लोकांची संख्या ल्हान आसूं. तो मरना जाल्यार रुबेन कुळयेच्या लोकांची संख्या ल्हान आसूं म्हणून ताका तो आशीर्वाद दिता. आनी उपरांत जुदा विशयान कितें म्हणटा? ताणें जुदा विशयान म्हणलें जुदा कुळयेक असो आशीर्वाद दिता आनी म्हणटा आयक सर्वेस्परा जुदा सोताळो वर ताका ताच्याच लोकांशी ताच्या लोकांशी ताका तूं वर आपल्याच हातांनी आपली हक्कां तो राखो. आपल्या हातांनी तो ताची हक्कां राखतलो. दी ताका आदार ताच्या दुस्मना विरोध. बेसांव पळया मोइजे तांचेर आशीर्वाद घालता. कितें म्हणून? ताका आदार दी. जुदा कुळयेक आदार दी. ताच्या दुस्मनांत तावन तूं ताका राख सांबाळ म्हणून आशीर्वाद दिता. आमी आमच्या भुरग्यांक अशें आशीर्वाद दिता गी. बरें करून शिकपता, बरो जापता, ग्रेस्त जापता. हांगा मोइजे देवाच्या परजे कसलो आशीर्वाद दिता? देवाचो आदार ताका मेळो न्ही म्हणून, देवाचो सांगात ताका आसो न्ही म्हणून, दुस्मानांत हांव देव ताका सदांच राखून दी, सांबाळून दी म्हणून. तरी आमी शिकाचे भावां भयणीनो, आमच्या धाकट्यांक आमच्या हाताखाल आसल्यांक आमी कसो आशीर्वाद दिजे? आतां लेवी कुळयेच्यांक तो कितें आशीर्वाद दिता? मुखार ऐका. ताणें लेवी विशयान म्हळें. लेवी विशयान तो अशें म्हळें, लेवीक तुजें तमीम दी. तुजें तमीम दी ताका. तुज्या भक्ताक तुजे उरीम. उरीम गांव तुज्या भक्ताक लेवीक दी. मासांत तुवें ताची परिक्षा केली आनी मेरीबाच्या उदका लागीं ताचे कडेन झगडलो. लेवी देवाची सेवा करचे ते. लेवीक विंगड जागो म्हणून देवान दिवना, पूण लेवी आनी तांचे कितें आसात बोकऱ्यांक या तांच्या शेळ्यांक म्हणून आसोंक देवान थंय सर कुळयां मदें तांकां रावोंक जागो करून दिलो. आनी बऱ्यांतली बरी शेतां ह्या गांव तांकां दिले. लेवी कुळयेक म्हळ्यार लेवी जावन आसले याजक, सरस्वतीच्या आर्क पेटीची सेवा करचे ते जावन आसले. देखून तांकां मेरीबांत बरें उदक, तशेंच तांकां हर एका जाग्यार तांच्या बकऱ्यांक या शेळ्यांक सोरोंक बरो जागो तांकां दी म्हणून तो मागता. आनी उपरांत आपल्या बापय आनी आवय विशयान तो सांगता, हांवें तांकां पळोवंक ना, आपल्या भावांची तांकां वळख नासली.
आपल्या भुरग्या बाळांचे ताका पडून वचूंक नातले. बापाची ओळख नातल्या रे मुखार कितें म्हणटा लेवितांनी तुझे उतार पाडला, तुझे उतार पाडला, ते तुझो सल्लो लेवी कुळयेचे ते तुझे उतार पाळतात, तुझो सल्लो तांणी सांबाळला. देखून मुखार ते तुझे नियम जाकोबाक शिकयतात, तुझे नियम जाकोबाक आनी ताच्या कुळयेच्या सर्वांक ते शिकयतात, येजक जावन ते शिकयतात. आणि इस्रायलाक तुझ्या विंसून काढलेल्या परजेक तुझो कायदो ते शिकयतात, तुझो कायदो धुंपाचो परमळ तुझ्या नाका फुडा लागीं मात्र न्ही आर्क पेटे लागीं तुजी सेवा करन, तुजी स्तुती करन. लेवी कितें करतात, धुंपाचो परमळ तुज्या नाका फुडा लागीं ते हाडतात. देखून होम बलियो तुझे वेदीचेर दवरतात, होम बलियो भेटयतात, तुज्या वेदीचेर होम बलियो भेटोवन तुका ते आराधन करतात. देखून तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हणटा म्हयजे पळया न्ही गे. देखून भाव भयणीनो, साबारपणी आदल्या हप्त्यांत एकलो तरणाटो भुरगो ताका देवाची भिरांत ना, आवय सोमोग ना, बापायचें कांय पडोन वचना, हंकार. आनी हांव ताका भेटिल्ल्या वेळार ताज्या सैऱ्यांनी म्हळें, फादर ताजेर एक बेसांव घाला म्हणून. तकले हात दवरतना म्हळें तो बेसांव मागना तर ताका देव बेसांव दिना म्हळें. हांवें तो देवाचें बेसांव मागना तर ताका देव बेसांव दिना. हांवें कांय हात दवरून बेसांव दिवन कांय फायदो ना म्हळें. कित्याक आमी मागणें करनासतना तो मांडो करपी तो येनेंदाने पळयता, ताका देवाची कांय भिरांत आसना, देवाची कांय वळखी ना, देवाचेर कांयच ताका बावाडती ना. कसो येवचो देवाचो आशिर्वाद. हांगा म्हयजे म्हणटा लेवी म्हळ्यार याजक ते दुंपू भेटयतात, वेदीचेर तुका बल्यो भेटयतात. मात्र न्ही तुजे सर नियम जाकोबाक ताच्या संततीक ते शिकयतात, तुजो सगळो कायदो इस्रायलाक ते दाखयतात. देखून तांचेर तुजो आशिर्वाद पडो. तर भावा भयणीन आमचेर आवय बापायचेर ह्या मालगड्यांचेर आशिर्वाद केदाळा पडटा. देवाचे कायदे आमी ल्हानांक शिकयतना, देवाचे उपादेश आमच्या भुरग्यांक आमी शिकयतना, देवाचो वाटो देवाची नियम आमच्या हाताखाल आसलेल्या लोकांक आमी दाखयतना आमचेर देवाचो आशिर्वाद देंवन येता. जाणान गे तुमी. देखून तो म्हयजे मुखार म्हणटा 11व्या वळींत, सर्वेस्परा घाल तुजो आशिर्वाद ताचे संपत्तीचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हणून मागता. स्वीकार कर ताच्या हाताची कामां स्वीकार कर म्हणून मागता. वोड ताच्या दुस्मनाचे फॅंक काड मोन घाल म्हणून मागता. आणि तशेंच ताचो द्वेष करता, कोण ताचो लेवी जो द्वेष करतात ते उठानान जावं, पडुल्ले उठानान जावं म्हणून मागता. म्हयजे पळया न्ही गे. देवखंडी तसले मागणी आयकता. उठानान जावं, ताजे दुस्मान उठानान जावं, ताजे दुस्मानचे फॅंक काड मोडो. कोण ताका उपराटल्यात, कोण ताका दुस्मान जावन आसात, लेवीक म्हळ्यार देवान विंसून काडलेल्या ताज्या याजकांक फॅंक काड मोडो म्हणटा. द्वेष करतल्यांचे केदींच ते उठानान जावं म्हणटा. देखून भावा भयणीनो जागृत रावा. देवान कोणा विंसून काडला, देवाचो आशिर्वाद तांचेर आसतना कोण तांचे विरोध उपराटल्यात ते उठानात देवाचे उतार सांगता. आता मुखल्या दुसऱ्या कुळयांक म्हयजे कशें आशिर्वाद दिता पळया. बेजमीचे ताणें बेजमी विशयान म्हळें, बेजमीक ताणें अशें म्हळें, सर्वेस्पराक तो मोगाळ पैकी मोगाळ बेजमी सुरक्षीत तो रावो. दिसान दीस महोन्नत ताका राखता, दिसान दीस महोन्नत बेजमीक राखो. ताच्या भुजा मध्ये तो वस्ती करता. देखून देव ताचे सवय आसून वस्ती करता. देखून तो ताका सुरक्षीत दवर म्हणून बेजमीच्या कुळये खातीर मागता. आनी उपरांत जुजे खातीर ताणें जुजे विशयान म्हळें, जुजेचेर आनी ताच्या कुळयेचेर अशें बेसांव घाल म्हळें. ताचे भुंयचेर सर्वेस्पोर आशिर्वाद घालूं. जुजे कुळयेचेर ताच्या भुंयचेर सर्वेस्पोर आपलो आशिर्वाद घालूं. मळबाच्या उत्तम दवान आणि गुंडायांतल्या उदकान बरो धोव ताच्या भुमीचेर पडो, बरें उदक ताच्या भुमींत वाळो. मुखार सूर्यान रुता केल्ले उत्तम फसलेन आणि हर एक म्हयन्याच्या उत्तम फसलेन, पुरातन पर्वतांच्या प्रथम फळांनी, शाश्वत दोंगराच्या उत्तम देणयांनी. केदाळ आमी वाचलांगी भावा भयणी, मालगाड्यांनी असलें बेसांवंक दिलांगी, असलो आशिर्वाद घालांगी, अशें बरें मागलांगी. देवाचे उतार वाचतले आनी सांगलें देवाच्या उतरांत कितलीं आशिर्वाद आसात, कितलीं बेसांव आसात. हें वाचतना त्या दिसा हांव इतलें जालो की सरस्परा देवा तुवें कितलीं बेसांवां, कितलो आशिर्वाद तुवें तयार करून दवरले. ही पूण आमी दिवंक शकना, आमी दिवंक विसरात. सूर्यान रुतांक केलें उत्तम फसल, हर एका म्हयन्यांत उत्तम फसल,
पुरातन पर्वतांच्या प्रथम फळांनी, शाश्वत डोंगराच्या उत्तम देण्यानी, पृथ्वीच्या उत्तम फळांनी, तांतल्या सर वस्तूंनी जिलकुटांत वस्ती करतल्याची कृपा तांचेर देवो, जुजेच्या मस्तकाचेर हे आशीर्वाद पडो म्हणून आणि आपल्या भावामधलो विंसून समर्पित केल्ल्याचेर जुजे ताका विंसून समर्पित केल्लो. तर भाव बहिणीनो, तरी आमच्या कुटुंबात विंसून देवा खातीर आमी कोणाक समर्पण दिला तर ताजे खातीर आमी कितले देवाचे आशीर्वाद मागूंक फावो. देवाचो आशीर्वाद ताचेर. परतून आमी वाचता 18व्या वळेंत जेबुलाना विशांती, जेबुलान कुळयेचेर आशीर्वाद मागता आनी म्हणटा, ताणें जेबुलेना विशान म्हळें, उल्हास भोग जेबुलोना तुझ्या विदेशी पैन्यानी. तुझ्या पैन आनी उल्हास. आमी कितले पटी आमच्या घरची पैन करतात, आमी तांकां बरें मागता गी, तुज्या पैनान तुका उल्हास मेळो. आमकां काली कोबार मेळ्ळी, गेल्लो पावोंक ना, पावोंक गेलो अर्द्यार रस्त्यार मेलो, अवघडा सांपडलो, त्या दाळा मात्र आमी कालुबुलू जाता. पैनाक वेतानाच तुजें पैन उल्हास बरी जावं, बेसांव देवाचें आशीर्वाद. आनी तूं इसाकारा तुज्या तंबांनी. खंय रावल्या रे, खंयच्या तंबांत रावल्या रे, खंयच्याय भाड्याच्या घरा आनी कोणाच्या घरा रावल्या रे, उल्हास बरी जावं तुजें जिवीत. पळय आशीर्वाद. 20वी वळ गादा विशांत. ताणें गादा विशान म्हणलें, जाणें गादाक विस्तार जागो दिला तो सदैव. गाद एक शिवा परी थंय दोबो धरून बसला. गादा कुळयेचेर एका शिवा बरी, कोणी ताका लागीं येवचें नात, दोसचें नात. कोणे ताका जागो दिला गादाक आनी गादा कुळयेच्यांक तांकां देव आशीर्वाद घालूं. आनी शिखराचो बावळो आनी तकली तो मोडता. म्हळ्यार गादा कुळयेच्या घोसलो तांकां दिल्ल्या त्या जाग्यार शिवा बरी तो राज करूं, कोणी ताका येवन दोशीना जावं. साबार तरांनी पळया न्ही भाव भयणीनो, तुमकां वेळ आसतना मैजेन आपल्या इस्रायलितांचेर घाल्लो तो आशीर्वाद वाचा. द्वितीय नेमांतले 33वें अवस्वर परत्यान परत्यान वाचा. आनी तुमी असले आशीर्वाद ताणें मागले ह्या 12 कुळयांचेर, त्या कुळयांच्या सर इस्रायलितांचेर. आनी तातूंत कसले आशीर्वाद आसात. आमी केन्नाय मागल्यात गे, आमी केदाळे बसयल्यात गे, आमी जोडल्यात गे म्हणलें एक सवाल आमकां. देखून 22वी वळ दाना विशांत कितें बरयलां आयका. दाना विशांत ताणें म्हणलें, दान एक शिवाचें पील, एक शिवाचें पील जे भाशणांतावन उडता. पळय. आनी नप्ताली विशांत ताणें नप्ताली विशान म्हणलें, नफ्ताली देण्यांनी दादोशी जाला, सरेस्पराच्या आशिर्वादांनी तो भरला. सरोवर आनी दक्षिण ताची आस. नप्ताली जेजूच्या त्या नव्या तेस्तामेंतांत जेजू पैनकेन गेल्ल्या साबार जाग्यां विशयान आमी जाणाव. नप्ताली प्रदेशांत कितें आसा, सरोवर आसा. नप्ताली प्रदेशांत कितें आसा, दर्यो आसा. देखून नप्तालीचेर कसलो आशिर्वाद पडला, त्या जाग्याचेर ते रावतल्या लोकांचेर कसलो आशिर्वाद पडला. नप्ताली विशांत मैजेन अशें म्हळें, नप्ताली देणे आनी ददोशी जाला. नप्ताली सरस्वतीच्या आशिर्वादान तो भरला. नप्ताली सरोवर आनी दक्षिण ताची आस्त ताणें आशिर्वादाने भरल्या. देखून त्या जाग्यार रावुल्ल्यांक देवाचो व्हरतो आशिर्वाद मेळ्ळा. कांय उणें ना. फसल बरें फळ आनी सरोवरांत बरी मासली आनी सगळो तो जागो. भाव भयणीनो, देवाचे उतार वाचून जर तर तुमी इस्रायलाक वेतात, जेरुसलेमाक वेतात, आसपासच्या थंय गांवाक वेतात, तेदार तुमकां कळटलें. आतां देवाचे उतार वाचले उपरांत न्ही ओ बसयल्लो गांव, आज इतलो सुबीत गांव इस्रायलाक गेल्यार गुडे दोंगर हर एक इतलो पासवो आनी कितें उदकांनी भरला आनी कितें थंय निजायकी देवाचो आशिर्वाद आमकां दिसून येता. आनी हो आशिर्वाद जोडचे जाल्यार भाव भयणीनो, इस्रायलितान देवाचे उतार पाळीचे पडलें, देवाचे उपादेश तांणी स्विकार करचे पडले. मात्र न्ही देवाचे पर्ज जावन तांणी जियेचे पडले. देवबिरांतीन देवाचेर पातयेनी भावार्थ भरोसो दवन जियेचे पडले. देखूनच असले पुराय सगळे आशिर्वाद मैजे ह्या 12 कुळयांच्या त्या देवाच्या पर्जेचेर मागता. देखून भावा भयणीनो, आज तेच आशिर्वाद तेच बेसांव तुजेर म्हणजे आमच्या कुटुंबाच्या देवाचेर. तर आमी वाचता किर्तनाच्या बुकांत 128वें किर्तन, साम 128. कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद देवाचे तर हे घडी देवाचे उतार कितें म्हणटा आयका. 128 साम 28 128. जो मनीस सर्वेस्परा भियेता, तुज्या कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद पडत जाय. तुजेर देवाचो आशिर्वाद पडत जाय. तुज्या भुरग्या माळांचेर देवाचो आशिर्वाद पडत जाय. तुज्या
कामाचे देवाचा आशीर्वाद पडत जाय, तुवें सुरू केल्या बिझनेसाचे देवाचा आशीर्वाद पडत जाय, तुवें लायिल्ल्या त्या झाडांचे देवाचा आशीर्वाद पडत जाय. तर कितें करीत जाय का, जो मनीस सर्वेस्पराक भियेता, सर्वेस्पराक भियेता आनी ताच्या वाटांनी चलता, आनी ताच्या वाटांनी चलता, तो भागी. तो भागी. तुजें जीवन भागी, तुजें काम भागी, जें कितें करता सगळें भागी. कित्याक ते दाळा तुज्या हातांच्या वावराचे फळ, ते दाळा तुज्या हातांच्या वावराचें फळ तुका खावंक मेळटलें. कोण सरस्परा भियेता, कोण सरस्परा वळखाता, कोण सरस्परा पातयेता, कोणाक देवाची भिरांत आसा, मोग आसा, तुज्या हातांच्या वावराचें फळ तुका खावंक मेळटलें. आनी सुख संतोष तूं बगूंक पावतलो, तुका मेळटलो संतोष, तुका मेळटलें सुख आनी संतोष तूं बगूंक पावतलोय. आनी तुज्या घरा भितर तुजी बायल किरकिरी बायल न्ही, पुरपुरी बायल न्ही, तुज्या घरा भितर तुजी पतीन, तुजी बायल फळादीक दाखवली सारकी. आनी तुज्या मेजा भोंवती, आनी तुज्या घरांत, तुज्या कुटुंबांत, तुज्या मेजा भोंवती, जेवणाच्या मेजा भोंवती तुजी भुरगीं जैतुनाच्या पांट्या सारकी. जैतुनाचे पांटे म्हळ्यार ऑलिव्हचे पांटे, केदाळे पाचवे आसात गे आमकां पळोवंक मेळटा की ह्या दिसांनी आवय बापायनी भुरग्यांनी सांगाता मेळोन संतोषान, मोगान, मागीर पासान, एकवटान, व्हडा खुशयेन, संतोषान जेवचे सांगाता मेळचे पळयता गी जैतनाच्या पांट्यां बरी. पण जर तर देव बिरांत आसा, देवाचो मोग आसा, देवाचे उपादेश आमी सत मानता, देवाक पयलो स्थान मान, काळजान मनान कुडींत आत्म्यांत आमी दिला, तुजी पतीन दाखवली बरी, फळादीक दाखवली बरी, आनी तुजी भुरगीं जैतुनाच्या पांट्यां बरी. आनी सर्वेस्पराक भियोन चलतल्यांक असलें भाग फावो जाता. कोण सर्वेस्पर भियोन चलता तांकां असलें भाग फावो जाता. कसलें भाग? सियोनांतावन सर्वेस्पर तुजे सर्गांतावन, सियोनांतावन, आकाशांतावन सर्वेस्पर तुमचेर आशीर्वाद घालतलो. जीनभर जेरुसलेमाचें भाग, सगळें तुजें जीनभर, सगळें तुजें जिवीत जेरुसलेमाचें भाग, जेरुसलेमाचो वैभव तुका पळोवंक मेळटलो. आनी तुज्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक पळोवंक तुका फावो जावं. आयकलें गे, आशीर्वाद म्हळ्यार तुज्या भुरग्यांक पळोवचें मात न्ही, भुरग्यांच्या भुरग्यांक पळोवचें भाग फावो जातलें. साबार जाण म्हणलें आसा न्ही गे, म्हज्या भुरग्यांचें बरें फाल्यां जावन तांकां भुरगीं जालीं, हें पळोवंक फावो केलें सोम्या, आनी जाल्यार म्हाका वर म्हणटात न्ही गे. देवाचो आशीर्वाद तुजेर म्हजेर आमचेर पडटना भुरग्यांच्या भुरग्यांक पळोवचें भाग तुका मेळटलें. आनी इस्रायलाक बसयल्ली शांती देव तुका दितलो. देवाचें उतार सांगता, देवाची शांती तुका आनी म्हाका मेळटली. देवाचो आशीर्वाद म्हळ्यार तुका आनी म्हाका तो शांतींत बसयल्या गांवाक गेल्ल्या उपरांत कशें इस्रायल परजा सबार वर्सां जायतो काळ देवाची ती निजायकी सेवा करनासतना, देवाक सत मानून खऱ्या निजा देवाक ती पुजा करनासतना तांचे थंय आसलें शांती समाधान. पूण केन्ना इस्रायल परजा अन्य देवाक आनी संवसारी देवांक पुजा करूंक लागले, ती शांती गेली. झुजां उपजालीं, दुस्पटले, नासले, राष्ट्रांचेर झुजलीं, आनी इस्रायल शांतींत आसच्या बदलाक परत्यान अशांती. देखून तो देव परत्यान आनी एक सल्लो करता आपल्या पुताक धाडूंक, जेजूक धाडूंक शांतीचो कुंवर जावं. हें समजून घेया भाव भयणीनो. जर तर आमच्या कुटुंबांनी शांती ना, हाजो अर्थ कितें म्हळ्यार देवाक पयलो स्थान मान आमी दिवंक ना. जर आमच्या वैवाटांत बिझनेसांत आमकां शांती ना, हाजो अर्थ की आमी जें कितें करता देवाच्या महिमे खातीर, माना खातीर करिना. जर तर आमी करच्या त्या तो सागोळ्यांत, ह्या गाद्यांत, ह्या तोटांत, ह्या भाटांत आमी करचें काम आमी सरस्पर आदार जोड ताज्या माना खातीर, महिमे खातीर करिना, खंडीत जावन थंय फळ ना. जर तर तुमची भुरगीं जें कितें तुमी शिकोवंक आसा तें तांच्या माना खातीर न्ही, सरस्परच्या माना खातीर, ताच्या महिमे खातीर, म्हळ्यार बरें आदारच्या खातीर, बरें शिकोवच्या खातीर आमी शिकना, खंडीत जावन आमकां बरें ना. देखून आज देवाचो आशीर्वाद जोडचे खातीर आमी पयलें सरस्परच्या हातांत पडोवंक जाय. आमी संपूर्ण तरान देण्याच्या दातारा उलो मारूंक जाय. आमी वाचता जाकोबाचें पत्र, पयलो वसवा 17वी वळ, जेम्स चॅप्टर 1 and verse 17. आशीर्वाद देवाचो कसो मेळटा आयका. हरी एक उत्तम दान आनी हरी एक संपूर्ण देणे सर्गींत हांव येता. सगळ्या उजवाडाचें मूळ कारण जावन आसल्या बापात हांव तें देवान येता. त्या बापात थंय बदलावन ना, बदलवणेची सावळी लेगून ना. हरी एक उत्तम दान आनी हरी एक संपूर्ण देणे सर्गींत हांव येता. देखून तुका आशीर्वाद जाय, संवसारांतलो कोणीय मनीस दिवंक शकना. आशीर्वाद दिजे देवान, बेसांव दिजे देवान. देखून आदाम एवेचेर बेसांव देवान घालें, नोयेचेर बेसांव देवान घालें, आब्रामाचेर बेसांव देवान घालें, जॉबान सगळें सांडलें, पूण देवान परतें ताका बेसांव घाल सकट ताका फाटीं दिवयलें.
देवान विसरून काडल्या हर एका प्रवाद्यांचेर देवान बेसावंक गेले. जेजून विसरून काडलेल्या शिसांचेर जेजून बेसावंक गेले. देखून भाव भयणीनो, कोणाक देवाचो आदार आसा, कोणाक देवाचो आशिर्वाद आसा, तो मनीस सलवाना. तो हर एक फावटी आमी वाचल्या प्रमाणे द्वितीय नेमांत तो जातलो मस्तक. तो केदीच शिमटी जावचो ना आनी केदीकच ताका शिमटी जावंक देव सोडचो ना. देखून देवाच्या विस्तार आशिर्वादांनी आमी बरो जाय. तर हांवें सांगलें तुमकां मोइजेन पळय घाल्लो तो आशिर्वाद देव मोइजे मुखांत परत्यान आमकां सांगता. निमाणे आमी वाचता बूक ऑफ नंबर्स म्हळ्यार गणनशास्त्र. गणनशास्त्रांत 16 वस्वर 22व्या वळीन तावन 20 आनी 7वी वळ देव आपल्या परजेचेर आरोणाक आनी ताच्या याजकांक आशिर्वाद घाल म्हूण फरमायता. आमी वाचता गणनशास्त्र 16 वस्वर 22व्या वळीन तावन 27वी वळ पर्यंत. याजकी आशिर्वाद सरस्परान मोइजेक म्हळें आरोना कडेन आनी ताच्या पुतां कडेन उलोवन तांकां सांग, तुमी इस्रायेलीतांक हे परी आशिर्वाद दिवंक जाय. तुमी तांकां सांगा सर्वेस्पर तुमचेर आशिर्वाद घालूं आनी तो तुमकां सांबाळूं. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुजी दया करूं. सर्वेस्पर तुजी दया करूं. सर्वेस्पर आपले मुखामळ तुका दाखोव. सर्वेस्पर ताचे मुखामळ तुका दाखोव आनी तुका शांती दिवं. सर्वेस्पर तुका शांती दिवं. अशें तांणी म्हज्या नांवान इस्रायेलीतांचेर उलो मारूंक जाय. अशें तांणी म्हजें नांव, देवाचें नांव इस्रायेलीतांचेर उलो मारूंक जाय आनी हांव तांकां आशिर्वाद दितलो. आनी हांव तांकां आशिर्वाद दितलो. तर भावां भयणीनो, आज देवाचो आशिर्वाद जोडी जाय तर आमी देवाचें नांव उलो मारूंक जाय. आमी देवाचें नांव उलो मारूंक जाय. देवाचें उतार आमी स्विकार करूंक जाय. देवाचे उपादेश आमी पाळूंक जाय. देवाक आमी पयलो जागो काळजान मनान कुडींत आत्म्यान आमच्या कुटुंबांत वावरांत आमच्या हर एका गरजान आमच्या हर एका कामांत ताका दिवंक जाय. हर एक काम सफळ जातलें आनी देवाचो विस्तार आशिर्वाद आमचेर पडटलो. देखून जें कितें देवान बसयलां ताणें विंचून काडलेल्या ताच्या प्रवाद्या मुखांतर तेंच तुका आनी म्हाका देव फावो करून दी. देखून देवाचें उतर आमी सत मानया आनी देवान जें कितें बसयलां तें जोडूंक कोणाचेर आशिर्वाद पडला, देवाचो आशिर्वाद पडला, तांचे मुखांतर तसो आशिर्वाद आमचेर पडटलो. देखून हें काम आमी मुखार सरोवंक आसा. कशें आब्राम कोणाचेर आशिर्वाद घालतलो तांकां आशिर्वाद मेळटलो म्हणान देवान. देखून तो कोणाचेर देवान आशिर्वाद घाला तांचे मुखार तांचे मुखांतर आमकांय आमच्या कुटुंबाक देव आशिर्वाद जोडून दितलो. देखून देवाचें उतार ह्या देवाची सेवा करतल्या विशयांत आमी केदाळे पुरपुरचे नाका, शिरापचे नाका, पूण तांकां मेळिल्लो तसो आशिर्वाद आमी जोडचे खातीर तें उतार आयकून पाळूंक आमी देवाचो आदार मागया. आमेन. प्रणाम तुका देवा बापा सर्वेस्परा, नमन तुका धन्या देवा रचणारा, वंदन तुका सर्गाराया पदवेदारा, मान तुका बापा मोजा काकुळदारा. प्रणाम तुका देवा बापा सर्वेस्परा, नमन तुका धन्या देवा रचणारा, वंदन तुका